जोर किती आसा तुमच्या हांगा? जोर बरो आसा. हय. आमचो आतां हो तिसरो दीस आमी आमचे हावस टू हावस भोंवपाक सुरू केला. आतां आमी सुरवात करता आमचे 3 नंबर बूथ हांगा चिंबला चिंचवाडो. आमच्या बरोबर आसा आमचो ह्या गांवचो सरपंच आनी आमचो मंडळाचो धडाडीचो अध्यक्ष संदेश शिरोडकर. कॅन्डिडेट आमचे आसा गौरी आनी बाकीचे सगळे कार्यकर्ते आनी कार्यकर्ते आतां येता वाटेक आमी सुरू करतात हांगा. वातावरण बरें आसा. आमी आमचें काम करता. आमकां जे आमी काम आमच्या भारतीय जनता पार्टीन आज पर्यंत केलां ह्या मतदारसंघात आमचो पयलींचो झेडपी गिरीश बाबुस्केकर हाणें जे आमचें एक बरें काम केल्लें आसा. आमचो आमदारान जे एक बरें आमच्या ह्या मतदारसंघात काम केलां त्या सगळ्या कामाच्या बळाचेर आमकां विश्वास आसा की आमकां लोकांचो सगळ्या जनता जनार्दनाचो आशिर्वाद प्राप्त जातलो. हातूंत म्हाका बिलकूल शंका ना आनी आमी विजयी जातले हातूंय म्हाका बिलकूल शंका ना. हय की आतां काँग्रेस आनी बाकीचे अलायन्स जावंक पळयतात ते तुमकां कितें तरी म्हारग पडटले अशें दिसता? ना, तांचे अलायन्स आतां जावपाचे आसले ते सगळ्यांत तांचे अलायन्स फिसकटले. अलायन्स सगळ्यांनी आपापलो कॅन्डिडेट हांगा बसयल्लो आसा. ताचो कदाचित आमकां बऱ्या प्रमाणात फायदो जातलो असो म्हाका दिसता. कित्याक मतां फोडपाची खंय तरी चान्सीस आहा दिसता तुमकां हे अलायन्स घातला जाल्यार आपले घातल्या पार्टी? भारतीय जनता पार्टीची मतां आमच्या ह्या मतदारसंघात फिक्स आसा. ती खंयच वचना. ती बीजेपीकूच पडटली. हातूंत कांयच दुबाव ना. तांची मतां तांकां पडटली कितें आहा ती. तांच्या भितर थोडें विभाजन जातलें अशें दिसता म्हाका. पूण मॅक्झिमम म्हाका दिसता चान्सीस चड आसा जे आज कॅम्पेनिंगासून सगळ्यांचे फुडें आसा ते बीजेपीच आसा. आमचीच कॅम्पेन सगळ्यांत चड फुडें आसा आनी आमीच अजून पर्यंत जोर घेतलो आसा अशें म्हाका दिसता. झेडपी इलेक्शनात तुमकां बसपाचो हे मेळ्ळा तुमकां संदी मेळ्ळा तेजेर तुमी कितें म्हणटा? हांव एक पयलीं पासून ग्रावंड लेवलाचे कार्यकर्ते म्हणून पार्टीच्या वरिश्ठांनी म्हजी दखल घेवन म्हाका ही संदी दिल्ली आसा आनी म्हाका खरें खूब खोशी भोगता की हांव एक सादारण मनीस म्हणून म्हाका पळयल्लें आनी तिकीट दिल्ली आसा म्हणून. कितली कामां उरलेली आसा जी तुमी कंप्लीट करूंक सोदता, जी उसकयकरान जी उरल्या ती कामां? हय ती हाज्या फुडें हांव तीच कामां घेवन फुडें वतलें आनी ताजे कडेन डिस्कस करूनच सगळें करतलें हें हांव सांगपाक सोदतां. लोकांची 3 गरजो म्हणल्यार आसा ती म्हणल्यार रस्तो, उदक आनी लायट आनी कचरो 4. हेजेर तुमचो कशे प्रमाणे लक्ष आसतलें? रस्तो आनी हें आसा ते आमदाराचें हें आसा. हांव प्रयत्न करतलेंच आमदाराच्या साथीन पण म्हजें मेन हें आसतलें ग्रीन एनर्जीचेर. कळ्ळें न्ही. हांव ताजेर फूल फोकस करपाक सोदतां जशें की सोलर एनर्जी. सो मॅक्सिमम मायलेज हांव थंय दिवपाक सोदतां की आमच्या प्रत्येक मे बी ज्या जाग्यार गरज आसा सोलर एनर्जीची जी इलेक्ट्रिसिटी आमी चड बेश्टीच वापरता ती न वापरून आमी सोलर पॅनल्स बसोवपाचे मे बी सगळ्या देवळांनी मशिदीन चर्चीन ती सोलर एनर्जीचो उपयोग करपाची हांव फूल कोशिश करतलें. कचऱ्या बद्दल उलयपाचो कारण कित्याक आमी चिंबला पळयत जाल्यार सारको कचऱ्याची हे लागले आसा बोंबोर कसो. तेजेर उपाय कितें तरी आसा तुमचे तकलेन तेजेर कशें हे? ताजेर आमी सरपंचाच्या बरोबर डिस्कशन करून आमी तो निर्णय घेतली. ओके, थँक्यू वेरी मच. थँक्यू. कशें दिसता तुका कंप्लीट वातावरण कसो जाला? पळय तुमकां प्रमोद बाबेन सांगलें आतां हो आमी वॉर्ड नंबर 3 म्हाजे आयच्यान स्टार्ट करता. आमचे थोडे कार्यकर्ते येवपाचे आसा आनी आमचे मदीं गौरी आसा आनी एक्टीव आहा धडाडीची आसा. तुमी पयलींच आमी आमच्या देवळान नाल्ल दिवन आमी आमचो प्रचार स्टार्ट केलो. प्रचार तुका सांगलें प्रमोद बाईन कितें की सद्या तरी अजून कोणें कॅम्पेनिंग स्टार्ट करूंक ना पूण आमी भारतीय जनता पार्टीचें कार्य जें आसा पळय तुमकां आसलें की आमी संघटने तरी चलतलो की आमी भुताचेर आमचे संघटना आसा आनी आमी त्या निमित्यान आमी सगळे चलता. आयज आमी चलता हे आमच्या 3 नंबराचे भुताचे कार्यकर्ते घेवन आमी सगळे कॅम्पेनिंग चालू करतले. आतां तुका खबर आसा जिल्हा आमचे लास्ट टायम लागून आमचो कॅन्डिडेट आसलो गिरीश उसकयकर तेणी बरें काम केल्लें आसा. ताका आमचो सपोर्ट आसा आनी ताका जी उरलेली कामां आहा ती आमी पूर्ण आमच्या गौरी कामती घेवन फुडें वतली. खंय तरी एक कॅन्डिडेट अजून पासून नॉमिनेशन फॉर्म फायल करूं ना हेजो फायदो जातलो दिसता तुमकां? कित्याक मंडे आमचें नॉमिनेशन करपाचें आसा. मंडे सकाळीं 11 सुमार आमी नॉमिनेशन स्टार्ट करतले. लोकांचो साथ आसा तुमकां? एकदम साथ आसा. आमी पंचायत फूल जोरान आमी गौरीक आमी काम करतले आनी निवडून हाडटले आमी.